Shakati, Uchamotlo, Otriadeva, Iololo, Vitosotaya, Nigamso, Roma, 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 Neumoniaria, Oibo, Oima, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयज आमी बागेवन पेद्रू आनी पावलूची परब मनयता. पवित्र सभेचे मुखेल खांबे भावार्थाचे आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या पियेदाद आनी इजाबेल वालीस हांच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. किरीत भाशेन मणिपूर ह्या स्टेटा पासत तांकां शांती फावो कर म्हूण मागुया. सगळ्या प्रशासना पासत मागुया. बरे भाशेन ही परिस्थिती जी आसा ती तांणी हाताळूंक तांचे पासत आमी मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी आमचेच पासत आमच्या घोराब्या पासत आमच्या राज्या पासत दवरुया. जी कोण बरी नात आनी आपणा पासत माग म्हूण सांगला तांचेय पासत आमी मागुया. आयच्या दिसाक आमची मुस्लीम भाव भयणां आपलो ईद मनयतात जाल्यार तांचेरूय आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. आनीक आमकां सगल्यांक ह्या समाजान एकामेकाच्या सांगाताक बरे भाशेन जिवंक सगल्या गोंयकारांक बो करून आमकां आदार कर म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोर तुमचे सगळ्या आसूं. जेजू खातीर साक्षी दिवप, जेजू खातीर आपलें रगत वारोवप आयच्या ह्या दोन दुतांनी आमकां शिकयलें. एकल्यान जेजू खातीर आपलो नाकारलो, एकल्यान जेजू खातीर आपलो नाकार दिलो जाल्यार दुसऱ्यान पिडापीड दिली. पूण जेन्ना जेजूक तांणी खरो अणभवलो आपल्या जिवितान, ह्या जेजूक तांणी गोवाय दिली. आमच्या जिवितान जायते फावटी अशीच घडटा. हाचे दोन दुतांची परब आमी समोर उरतना उदीक आनी उदीक पवित्र सभेचे फुडारी आमी जावंक, उदीक गोवाय आमच्या जिविता वरवीं दिवंक आमकां कोतकोत्यान कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून देवान एकामेका लागीं बोगसोने मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेन सुदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो खातीर आमचे सगळे स्प्रादवर विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत सोम्या काकूत लिस्ता काकूत लिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत. देवा ओ सोगी
संसारी Espora Deva Sudveda Deva Baba Ami Tuka Namaskar Kota Ami Tuka Dinvasta Tushatur Vaibhava Paso Ami Tuka Vakanta Sumya Jesu Krista Bapacha Eklas Puta Sumya Deva Deva Chiri Tu Sausarache Pakata Amchi Kakutko Tu Bapacha Usvyak Postai Amche Magne Aikun Ge Kityak Povi Atmya Sangati Dev Bapache Moime Jesu Krista Eklos Tu Povit Eklos Tu Isvor Eklos Tu Pormesvor Pratuya Surpudvida Deva Bhagyon Pedro आणि Paulo तुझ्या दोन दूतांची दबाजिक परब समोर मुख आम्ही संतोषान एकटा हाय झाल्या तांच्या मुनियारपणावरवी पवित्र सुबेक सुरबेक बाबार्थाच्या देण्यान तुवें तिका फावो केले तांची शिकोड आम्ही सदा आनी सर्वांत पाडून तूच आमकां घोटाय दी या मी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताना चलयता सासनाच्या हा सासना दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप त्याच काळार पवित्र सोबेच्या थोड्या वांगड्यांक हेरोड राजा पिडापीड दिवंक लागलो जाकोबाक जुआवाच्या भावाक ताणें तोर्सादीन जिवेशी मारलो हें जुदेवाक मानलें म्हूण पळयोवन ताणें पेद्रूकूय दवरूंक लायलो हें फूग नासलोल्या उंड्याचे परबेच्या दिसांनी घडलें पेद्रूक धरलो बोणकोनीत घालो आनी चौगा शिपायांनी ताका राखचो म्हूण हुकूम घालो पास्कांचे परबे उपरांत पोरजे मुखार तो पेद्रूक उबो करूंक सोदतालो पेद्रू बोडकोनींत आसलो तितलोय वेळ पवित्र सोबा ताचे पासत तांबो नासतना देवाक मागणें करताली हेरोद पेद्रूक पोरजे मुखार उबो करूंक सोदतालो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोगा शिपायां मदें न्हिदलोलो आसलो ताका दोन सांखळींनी बांदलोलो आनी पारेदार बोणकोणीचे दार राखताले ओवचितूच थंय सर्वेस्पराचो दूत उबो जालो आनी तें कूड उजवाडान भरलें पेद्रूच्या भुजाचेर हात मारून देवदूतान ताका उठयलो आनी म्हणलें वेगीं उठ थंयचे थंयच ताच्या हातांच्यो सांखळी भूंय पडल्यो तेन्ना देवदूतान म्हणलें तुजो पट्टो बांद आनी तुज्यो वाणो घाल पेद्रून तशें केल्ल्या उपरांत देवदूतान ताका म्हणलें तुजें आंगावेलें घाल आनी म्हजे फाटल्यान ये पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो पूण दूत सांगतालो ते कोरेपणी घोडटा म्हूण तो नकळो आसलो कित्याक तें एक सोपण म्हूण तो चिंतालो पाऱ्याचो पयलो आनी दुसरो जागो उतरून शारांत पावयता त्या लोखणाच्या दारवट्याशी ते पावले आनी तो आपशींच तांकां उक्तो जालो भायर सरून ते एक आख्खो रस्तो चल्ले
आनी थंयचे थंय देवदूतान ताका सोडलो. तेन्ना सोयरानार येवन पेद्रून म्हणलें, सोमयान आपल्या दुताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवांचो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळून आयलें. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ओतून म्हणयात, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळ्या वेळा सर्वेस्पोराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. म्हजे सांगातीन सर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब, सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. भागिवून पावलून तिमोथाक बरयलेली दुसरे चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या, हांव आतां भिजलोली बोली कसो आसां आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलों. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांव सांबाळलोलो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी नितिवंत मुन्सुदेबार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या अंतरेक्तात तितल्यांकूय. पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमान पूर्ण परगोटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकोचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी गोठाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. सगळ्या नोश्ट्यांतलो सोमी म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सोर्गीच्या राज्यांत म्हाका सोलामतीक पावयतलो. ताका महिमा सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गार. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सोय. तूं खोडप आनी हे खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय. सर्वेस्पोराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतो जेसून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदता? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान जाता जुवांव, कोण एकलो एलिशा आनी दुसरी जेरमेस
वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तो तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेसून म्हणलें, सिमांव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगतामासानूय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवोंटे तिचे जैत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सांडलोलें जातलें. जेसू क्रिस्ताची शुभ पोर्तो महानी. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी बागयूंत पेद्रू आनी पावलू हांची दोबाची परब समरुमतांव. आज पवित्र सभा आमकां मान्यताय दिता जागृडीचें मीस करूंक. आज आमी दिसाचे हें दोबाचीक परब समरुमतांव. आनी 67 AD हे दोगूय बागयोंतान मारतीर वो रोख साक्षी कशे मेले. 67 वर्सां एकल्याक बाबा भयणीनो खुर्सार उमकोडून तांणी मारलो, जाल्यार दुसऱ्याक रोमकार बावलो आसलो म्हणटच ताका तोरसादीन मारलो. दोगांयनी जेसू पासत आपलें रोगत व्हारून साक्षी दिली. एकल्यान आपल्या जिवितान जेसूक नाकारलो, जाल्यार दुसऱ्यान बाबा भयणीनो जेजूचे पवित्र सभेक जेजूच्या पाटलावदारांक पिडापीड दिली. पूण जेन्ना जेसू खरो तांणी आपल्या जिवितान कोण तो वळखलो आनी अणभवलो बाबा भयणीनो, तेन्ना आपलें जिवीत ताणें जेजू पासत वारोयलें. आपल्या जिविताचो प्राण सुद्दां दिवंक ते तयार जाले. एकल्यान जेसूक लागशिल्ल्या आपल्या जिवितान ताणें अणभवलो. पेद्रून जेसूक पळयलो, जेसू उलयता, जेजू प्रवचन करता, जेजू आपल्या जिवितान खरी गवाय दिता ती ताणें अणभवली. जायते फावटी जेजू सांगता ती उतरां ताच्या मनांत रिगूंक नात, पूण आपल्या जिवितान होच आपलो सोमी म्हूण तो जाणा आसलो. होच येवचो आसलो तो मसियस म्हूण तो जाणो आसलो. दुसऱ्यान जेजूक भावार्थान अणभवलो आनी ह्या भावार्था प्रमाणे आपले जिवीत आनी पवित्र सभा उदीक आनी उदीक वाडूंक, पवित्र सभेचो भावार्थ वाडूंक सगल्यांक बाबा भयण आख्या थंयच्या प्रांतांनी तो भोंवलो आनी आपल्या चिटी वरवीं उदीक पवित्र सभेचो भावार्थ बागयूंत पावलून उखूण केलो. आज तर पवित्र सभा चलता म्हणटात जायते जाण की पवित्र सभा बागयूंत पावलूचे शिकोवणीचे चलता. वय बाबा भयणीनो, जेजू कितें तें बागयूंत पावलून आपल्या बरोवपांनी सांगलें आनी आमचो भावार्थ जिवो केलो. जेसूक तांणी आपल्या जिवितान अणभवलो. आमी जाणो जेसू म्हणटा, तुमी तयार आसात हांव पियेतलो ते पात्रांतलें पिवंक? वय, जेजूच्या कोश्टांतल्या पात्रांतले ते पिवंक तयार जाले आनी शेकी स्वर्गार आसता तांच्या आमच्याच बापान तांकां हो मान फावो केलो. आज पवित्र सभा तांकां एक व्हड मान दिवन बागयूंत ते म्हणून न्हय पूण दोबाचीक परब दोगांय बागयोंतांक घेवन आज ही दोबाचीक परब समरुमता. आनी आयचे शुभ वर्तमान आमकां कांय बरी सांगता. जेसू तांकां विचारता, तुमी हांव कोण म्हणटात? आनी बागयोंत पेद्रू ते वेळार म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी जेजू ताका म्हणटा, रोगतामासा न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान तुका हें उक्तें केलां. स्वर्गार आसत्या बापाची ही बाबा भयण जाणवाय मेळूंक तुका खालतीकाय आसूंक गरज. पेद्रूक आसली. जायते फावटी वडील कसो तो आपलें सगळें सांगतालो, पूण शेवटाक पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून पवित्र आत्मो दिता त्या दर्शनान
ताणें सगळें आपल्या जिवितान मानून घेतलें आनी जेजू खातीर आपलें जिवीत जोरूंक आनी खर्चूंक तो तयार जालो. भाग्यून पावलो दामस्काचे वाटेर वेता आसतना जेजूक ताणें अणभवलो. आपूण पवित्र सभेक पिडापीड दिता आनी जेजू म्हणटा तूं म्हाका कित्याक पिडापीड दिताय? म्हजो पाटलाव कर. जेजूचो पाटलाव ताणें पूर्णपणे आपल्या जिवितान केलो. जेजू खातीर दुमाडो सोसूंक, जेजू खातीर दुसऱ्यांची केड ना सोसूंक, जेजू खातीर आपल्याच बरोबर जियेतना तांणी ताका भायर आयलो, ताका किकोन केलो. हे सगळें भाव भयणो भाग्योन पावलून आपल्या जिवितान सोंसलें. कोण आपल्या जिवितान ह्या दोगूय भाग्योंतांनी सोंसलीं. ह्या दोन दुतांनी आपल्या जिवितान करता आसतना जेजू खातीर आपलें जिवीत खर्चिलें. आज ते रोख साक्षी कशे मेले. एकल्याक आमी सांगला ते भाशेन कुर्सार उमकडून मारलो जाल्यार दुसऱ्याक तोर्सा दिन मारलो. जिवितान आमकां जायते बाबा भयणीनो असलीं आव्हानां येतात. तेन्ना आयच्या जबाबान आमी वाचलां ते भाशेन सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वीसपूर म्हाका निवारता हें आमी जाणून जावंक गरज. आमकां ह्या दोन दुतां उद्देशी आज पवित्र सभा शिकोवन दिता की जावं जोडीमोडी जावं आमी शिपडायलोली सगळीं आमी सोम्या सोबे एक. कितें भाशेन आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां खातीर मागुया, आमच्या पाप साहेबा खातीर, आमच्या कार्दियला पासत. कित्याक जायते फावटी तांचेर जायते घराणे जायते आड दुसरे आमचे मनीस उलयतात, आमचेच पवित्र सभेचे वांगडी उलयतात. तांणी आपल्या जिवितान अखंड बाबार्थान रावूंक, आपल्या जिवितान येतलें वादळ मोड ते निवारूंक पावूंक आनी आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक बाबार्थान जेजूक साक्षी दिवंक तांकांय हें बोड मागतना आमी अदीक आनी अदीक आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर आमकां निवारतलो आनी सगल्यांक आमकां प्रमाणीकपणाचो मुकूट फावो करतलो म्हूण आमी ह्या बरवशान जिवन ही परब समोर उमतना आमकांय सगल्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया आनी खरें जेजूक साक्षी दितेले गोबाय कशें जावंक आमची बाबार्थाची उचारणी ह्या वेळार आमी करून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरयतान सोरमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कूस सुसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, देंवलो, तिसरे दिसा मिल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवाच्या उसव्याक बसला, थंय तां जिवेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एककार, पातकेचें भोगसुनी, कुडीचें जिवन कोण, सासलेचें जिवीत. आमेन. आमी पवित्र सभा यात्रेकार पवित्र सभा कशी ह्या संवसारांत जियेतना अदीक आनी अदीक आमकां देवाची गरज. तर आमच्या जिवितान भोव करून आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमकां सगल्यांक कृपा थोडेच वेळार ओगी रावन ह्या वेळार मागुया. भोव करून मागुया आमच्या पाप साहेबा खातीर, आमच्या कार्दियला पासत, सगळ्या आमच्या धर्मीक वडिलां पासत. बसूया. गायन घेऊया C14 पेज नंबर 34. C14. Mona,
म्हज्या भाव भयणीने म्हजें तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवपाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्रतेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटूंक हाडल्यांत त्या दाना बरोबर बागेवन धर्मदुतां पेद्रूची आनी पावलूची खुतखुतीत विनवणी तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं खरे भोक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटांनी भेटवणी करून तुका मानतात तसलीं जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पोवीत बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाड्यांनी तुज्या महाधर्मदुतांक वंदीत हांव आमी. पेद्रून बावार्थ चाललो सगल्या वतीन पावलून त्याच बावार्थाची आमकां दिली समजणी. पेद्रून इस्रायलाचे विस्वासी इणांतली गोडलोली पवित्र सभा चलयली आनी चोरयली. पावलून तुजो ताळो पोरसां काय कसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तोरेन आपापल्या पोण्या पोरमोणे क्रिस्ती कुटुंबांत ताणें राष्ट्रांक एकठांयली. शेकी त्याच बावार्थाक रोगतान साक्षी दिली ताणी आनी विस्वासी चाकराचें इनाम जोडले दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगलो उलासता आनी संतोशान ताची किर्ती गाजयता आनी दुता भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें कितोन निरंतरी एका साड्यान आमी गायता. Unsorgi tuka soy-sur, unsorgi tuka soy-sur, sorves porace navieta, sorves porace navieta, soy-sur, taka soy-sur, unsorgi बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराचें हें रगत पातकांचें बोगसुणें मेरच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. Tudzia kusai ponochivan ponat urve. Tuve namka sodoili somya. Samsaracha sodvondara amchi sodvonku. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे गुडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो खेळ देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सिवतले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमचे गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावभयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचुरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन दोन सर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोद्वेदार बापा सर्वोंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भावा भयणीनो आमी सगळीं आदल्या कोरारांत आयकत हांव आब्रामान आपल्या पुताची बोली करूंक ताका व्हेलो आनी थंय देव ताका पावलो आनी त्या वेळार मेंढरो थंयसर पाठोवन ताणें बोली दिली. आज आमचे मुसलमान भाव हेच करतात कुर्बानी म्हणून ते आयचे दिसाक बकरी ईद करतात बोली ते चडयतात आनी उगडास करतात अब्राहमान दिल्लो हो बोलयेचो यत्न. आमचे जिवितांत देव आमचे हे वायट आसा तें सगळें नश्ट करूंक आमकां आपयता. उदीक आनी उदीक बागयोंत पावलो आपल्या जिवितांत आसलेलें वायट सगळें पयसायलें बागयोन पेद्रून आपलें जिवीत नवसरलें. ह्या दोन दुतां भाशेन आमी अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितांत वायट आसा तें देवाक बोली कशी भेटूंक आनी बरे मनीस कशे ह्या संवसारांत देवाचें राज विस्तारूंक आनी पवित्र सभा उदीक गोड करूंक वावूंक जेजून शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं जें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवाद दय करून जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान अत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकळीत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुमतांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसका चिकुशी परमेतिका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ तुजी येताय रासूच चलयताय सासनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्यां सूख माय मोगान एकामेकाक शांती दिवी.
देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी वस्त जेसू आमच्या जिवितान सगळें आपल्या अधिकारा खाल चलोवंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा तूं जेजू, भोव पवित संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता. आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Rozgóry zala tuzo Haca Soto zanot Bogna Ito Urtut Aci zanoj zala Puro Na Huspaje Bilu Večna kodu Gesù, tu già povera sangue, modu, sopra questo rosta, oggi, porte, tutto tornare na, dolce, tu dolce, nona, non so c'è. सिमांव पेद्रून जेजूक म्हणलें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जेजून ताका जबाब दिलो, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर म्हजी सभा हांव बांदतलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवंड्या बरोबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यान. ह्या संस्काराचे घोटायेन आनी बागेवन पेद्रूचे आनी पावलोचे विणवणेन सदांच तुजे पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विचलोल्या गवंड्या खाल तुका विस्वाशी रावंक आमी आतां भास दिता आनी ही भास पाडूंक तुजी कृपा मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाबा भयणीनो, आज खेरीत भाशेन आमच्या गवंड्या पासत आमी मागुया. तुमचे विरकुजेंत आमी आसा वावुरता तशेंच आमचे आर्चडियोसेसीन जायते गवंडी वावुरतात. जायते जाणांक पिडापीड आसात, जायते जाणांक कोश्ट आसात, जायते आमच्या मणिपूरच्या ह्या स्टेटीन जायते आमचे पाद्री भाव कोश्टवतात. तांचो आमी उगडास करुया आनी किरीत भाशेन आयच्या दिसाक तांचे खातीर मागुया आमच्या पाप साहेबाक पासत पिडेंत आसा. ओदीक आपल्या जिवितांत ताका बरो इलाज मेळून परतून भलायकी मेळून पवित्र सभेक ताणें फुडाकार दिवंक ताचे खातीर आमी मागुया. तशेंच सगल्या आमच्या बिस्पांक, आमच्या कार्दियलाक आनी आसलेल्या आमचे वयर वडिलांक पासत आमी मागुया.
होच घेवन पादवीकाराच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान तुमकां सगल्यांक उनुनीत पोरबी ह्या दोगूय देवदूतांची आमी अमृता विश यू अ हॅपी फिस्ट. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे मदतकार. गायन घेऊया F20 पेज नंबर 95 F20. संसार सोपोर्या तुमचे संगती आवासा. संसार सोपोर्या